सिव्हिल सप्लाय. सभापती महोदय, नागरी पुरवठा खात्याक 58 कोटीची तरतूद आसा. सभापती महोदय, हांव कांय गुदावांचें आधुनीकरण करपाचोय प्रस्ताव दवरता. हातूंत कन्वेयर बेल्ट आनी फोर्कलिफ्ट सिस्टमाचो वापर करून गुदावांतल्या वस्तूंचो वाहतूक सुलभ करप, वेस्टेज कमी करप, तशेंच हातान हाताळपा खातीर लागपी वेळ आनी परिश्रम कमी करपाचोय आस्पाव आसतलो. सभापती महोदय, तालुक्यांतल्या नागरी पुरवठो गुदावांतल्यान CCTV कॅमेरे बदलून थंय आधुनीक तंत्रज्ञान प्रगत अशे कॅमेरे बसोवपाचोय हांव प्रस्ताव दवरतां. अन्नधान्याचें वजन गुदावांतल्या सदांच कामाचो आढावो घेवप ह्या सारकी कामां करपा खातीर सॉफ्टवेअर प्रणाली वापरपाचोय प्रस्ताव दवरता. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान भारत सरकारच्या मदतीन आधुनीकरण आनी सुदारणे खातीर एक येवजण राबयतले. वन नेशन वन रेशन कार्ड ह्या प्रणाली खाला राष्ट्रीय पोर्टेबिलिटी घटमूट करून तंत्रज्ञान नेतृत्वाच्या सुदारणा हाडटले. म्हज्या सरकारान राज्यांतल्या सगळ्या 4,33,872 NFSA लाभार्थ्यां खातीर आशिल्ल्या अन्नधान्याचें फुकट वितरण करून गोंय राज्यांतल्या प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजनेच्या यशस्वी रित्या राबयल्या.